जाणाय काम सुद्दां म्हणटरी बसतो जाल्यार 12-13 मिनट लागता चलत. लायफ हार्ड म्हणून आसल्यार इजी करूंक जाय, करूंक पडटा. रायट, हार्ड म्हणजे हार्डूच चलता. त्या खातीर कितलेंय हार्ड आसूं तें लायट करून व्हरोंक जाय. पण कांय ना जाता तें. सद्या बसा जे एक बरो टॉपीक म्हणजे मुगे कोणता म्हाका बरो टॉपीक तो तुमकां केस लागत तो हांव नकळो. पूण तुगेलो आयज टायटल आहा तूं वाचलो आसलो, गोल्डन टायम ऑर जाता गोल्डन ब्रेड. टायटल घातो हांव मुगेलो हेचे चोयल आसता आतां चिंतिलां गोल्डन ब्रेड मुस्तो लायफाचो. जाण सांगताय पयलीं तुगे म्हणजे पयलीं कितें कात तें खबर. आतां यंग जनरेशनाक ही पयलीं खबर आसूं आमच्या टायमार. हांव कितें सांगूं येता, आमी जेन्ना भुरगेपणी तशें करून मोबायल तशें करून खबर हें आसना. आमगेलें भुरगेपणी लायफ कशें केलें तें कांय समजिकाय मेळना. कितकून गेलें तें हॅप्पी गो लाकी गेला. आनीक शिंकपा बी आमचे भुरग्यांक आमगे कोण शिंकिल्ले ते शिंकिल्ले, कोण शिंकलो नाय ते शिंकिल्लो नाय. तितून भुरगेपणी आमी जाणाय कोट्यांनी आनी कितें तशें करून खेळटाले. आतां भुरग्यां आतां जनरेशनाक तेंगे खेळपाचें मोबायल दिना जाल्यार रडों लागताय, तेम कोताय आनी कितें कोताय तें आनी सांगपाक गरज ना. तें आनी तुमकां सांगपाक गरज ना. म्हणटरीच आतां हांव कितें सांगूंक सोदता तें भुरगेपणी लायफ तें परत कशें मेळपाना. तें गेलें एक पाट गेलें तें गेलें. आमचे भुरगेपणीचें लायफ म्हळ्यार कितें केन्नाय चोरी जावं मर्डर हें जबर आयकूंक येना आसलें. आनीक आमचे भुरगेपणीक इतलें पॉप्युलेशन आसून आतां तुका पॉप्युलेशन चड वाडला. आनीक तेवढी तुका अशें करून आमी पसऱ्यार बी गेले जाल्यार कितें हाडूंक गेले जाल्यार पसरकाराक आमी हाच्या कितें दी म्हणटाले आनी तेवढे पसरकार हातीन चणे बिणे घातालो हातांक. कितें हाडूंक गेले सामान हाच्या दी म्हणून भुरगेपणी आमकां हाच्या दी रे म्हणून ते दिताले. तेवढे चण दिताले, मोस्टली चणे हातीन घाताले. म्हाका उडको आसा इतून मुगे भुरगेपणीचो. आनी स्पेशली आमकां माय कितें हाडूंक वच म्हणल्यार आमी रोखडे वयताले. कित्याक आमी जाणाय पसरकार चण दिता म्हणून येयले म्हणटरी सामान तें. आनीक जाय ते घडणी आहाय म्हाका थोडी बहुत म्हणजे भुरगेपणीचें. आनीक इतलें लायफ आमचें बरें सारकें भुरगेपणीक. आतां भुरग्यांगे लायफ ते भाशेन ना म्हाका दिसना. कित्याक आमचे भुरगेपणीक शिकोन जात्रीक कामाक आमकां टेंशन आसलें. काम मेळटलें कितें केतलें फ्युचराचें आमी चिंतताले. हें जावन कितें घर घेतलें कितें वो म्हणजे जमीन घेवपाचें तें म्हाका जाल्यार म्हाका भुरगेपणी सयत हायस्कुला वयता आसतना सयत म्हज्या मतीक सुवात घेवपाचें सारकें म्हाका हें आसलें. कित्याक आमी चड जाण भाव आनीक तें घर आमगे फॅमिलीचें व्हडलें घर आसलें जावं म्हणटा. पूण सगळी हें जाता चड वर्क रावड जालो आनी म्हाका म्हणजे स्वाद घेवन
तशें करून मुगे म्हाका तशें करून लायक आहलें भुरगेपण आनी हांव मागीर स्वता मागीर आनी ही सुवात घेया आनी घे मागीर हाजे लागता मागीर मुगे उतराचे मायन मागीर एक सुवात मागीर आडायली म्हणटा घेयली आनी तेवढे कितें सगळे पयशे कांय बाराबदी दिनासले तडतडे 1000 2000 आनी ते सुवाती तेवढे कितें तुगेली 35 रुपयान आहलो स्क्वेअर मिटर तेवढ्या 2000 दिले 3000 दिले तशें करून मागीर दिताली तेंगे सुवात घेयलो तेगे तशें करून घेयलो पायक म्हणटा व्हडले पगार आसना पाय भटचे काम जावं म्हणटा तेवढे 500 रुपया कितें आहले पायक म्हजो पगार पाय SC काम करतालो SC शिपिंग कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया तितून काम करतालो पाय पूण आमी जेवणाक केन्नाय 500 जालें नाय आजची 500 जालें म्हणटा खाली पयशे आमकां मेळनासले तुमकां पयलीं विडियोचो सांगिल्लें 10 ते 20 पयशे दिताले पावस पडलो जाल्यार 20 पयशे आनी गिमा टायमार 10 पयशे वयतान चलोन वचपाचें येतान बसीन येवपाचें गिमा टायमार आनी पावसा टायमार वयतान बसीन वचपाचें आनी येतान बसीन येवपाचें आनी एक पाटी आमी कितें करताले पावस चड जाल्यार हांव चलोन येतालो आनी ते 10 पयशे मागीर ते 10 पयशे धरप मागीर सांगप ना बस चलोन गेले ते भायर 10 पयशे मागीर कितें घेवप खावप चोणेशें जावं आनी कितेंचें तशें करून कितें पयशे पूण ते मागीर केन्नाय दिवंकूच नाय भुरगेपण मुगे धाकली बा हांवें पयलीं सांगलां मुगे धाकली बा बरें मेळ्ळाय तशें करून कित्याक हांवूय कामां लागलो आनी मुगे पायी काम करतालो म्हणटरीक मुगे धाकली बान बरी मजा मारल्या आमी तशें करून मारना मजा म्हणटा तांकां तेजें नशीब हांव कांय म्हणा नशिबान हाडप तशें पूण तशें करून आमी आनीक कितें शेजारी म्हजो पाय येयलो म्हणटरीची आमी 6 वर्स सुमार मामा घरा रावतालीं 6 वर्स लगून थिंगा मामा हिंगा रावतालो मागीर आनी आमगे 6 भोंवती कोंकण्या लोक रावता थिंगा मुगे मामा हिंगा मुगे पाय येतरीच जावं चोणे जावं साबावय असो चाये पिठे असो मागीर कागदां घालून तांकां कोंकण्याक नेबरां सगळ्यांक दी न्यूज पेपरां हें कोन्न प्लास्टिका पुतें आहलें तांकां सगळ्यांक दी पाय येयलोले पाटी मुगे पाय 6 म्हयन्यान 7 म्हयन्यान येतालो येयलो म्हणटरी 1 वर्स जाल्यार 8 म्हयने तशें रावप तेवढ्या हांव सगळे पयशे काबार जातरी मागीर हांगा वचप तसो पाय मुगे अशें दुयेंत पडटा घडये ताका बॉडीचे चड टेंप रावन चड टेंप तें रावूय नासले ते 7 ते 8 म्हयने केन्ना 6 म्हयने चुकेन वर्स रावले पूण मोस्टली 9 म्हयने मॅक्झिमम म्हणटा ते नाजाल्यार 2-3 म्हयने 6 म्हयने देंवताले ते बोटी वयले आनीक आतां तुमकां सांगता मुगे ही खबर तुमकां लायक जाल्यार तुमी मुगेलो विडियो चोयाय लायक जाय नाल्यार चोयना काय पूण म्हणा काय बोरींग तुगे बोरींग आहा हें आहा हें मुगे हांव यंग भुरग्यांक कडेन लायक जावपाना तांकां तें उडी मारलो जाय आनी कितें आतां हांव आनी ते कॉमेंटाक घायना काय तुगे बोरींग म्हणून बोरींग जाल्यार तुमी चोयना काय विडियो कांय बरें ना आनी कोण म्हाका सपोर्ट करूं दिता तो सबस्क्रायब कर कोणा सपोर्ट करपा नाका कोणा काय म्हाका कांय हें ना म्हाका दूख ना कित्याक कोण लायक जाता तो सबस्क्रायब करतलो लायक जायना तो सबस्क्रायब करचना म्हज्यान कांय वर्सान सबस्क्रायब कर म्हण तुमकां हाती दोन हें करूं जायना जाण एकल्या खुशी पूण हांव रिक्वेस्ट आहा तुमी सबस्क्रायब करुया पूण म्हज्यान फोर्स करूंक जायना तशें
हांव जाणा जाय जाणां लायक जाता म्हजे सयताचे जावं 50 वर्सांचे 40 आनी 5 वर्सांचे तुका हें लायक जातलो हांव जाणा पण लायक जाय तो चोवपाचो हांव हिपॉप म्हणजे आतां तुमकां सांगिलां आतां जनरेशनाक गेलें लायफ दुसरें आनी आमगे टायमार तें लायफ दुसरें आमगे लायफ म्हळ्यार कितें तो एक गोल्डन पिरियड गोल्डन टायम म्हळ्यार कोता गोल्डन पिरियड म्हळ्यार कोता तो गोल्डन पिरियड तो पोत आमकां मेळपाना केन्नाच गेलो तो गेलो तुमगे विचार केसो आहा हेजेरी तुमी म्हाका कमेंटां घालचे तुगे चिंतो प्रमाणे आमगे भुरगेपणी टायम एकदम भांगराचो गोल्डन पिरियड म्हळ्यार कोता आनी तो गोल्डन पिरियड आतां जनरेशनाक मेळना आनी ना आमगे भुरगेपणी आनी आतां भुरगेपणी जायते तुगेले डिफरन्स आहा चयलो प्रमाणे हें मुगेलें तुमचे मुखार दवरला हो व्हिडियोचे मागणें तुमगेले कॉमेंटाचेर तुमी सांगपाचें खरें हांव उलयता सारकें वा रॉंग आहा तें हे हेजे प्रमाणे हांवें तुमकां मुगे प्रश्न तुमचे मुखार दवरला आनी आतां लास्ट हांव सांगत तें हेजें आमगे गोंयचें थोडे म्हळ्यार गेले ते व्हिडियो कालचे व्हिडियोचे म्हळ्यार थोडे आमचे गुन्यांव आहा कितें आमी सुवात केली ती आनीक मांव दोगर कातुले ते सामके गोवोरमेंटाचे गोवोरमेंटा गुन्यांव सारकोच सामके 1% 100% कित्याक तेमी एलाव करून शिरपण आहलो दोगर बिगर कातुरपाक दोगर कोणाले आसते तेमी किल जाल्यार लागून तेमकां कातरून तेमी परवानगी दिवपाची न्हू आहलोली आमगे गोंयची ब्युटी सगळी काबार केल्या दोंगर कातोर म्हणटा कितें जालें पयलीं तें वारें वाजोड तें सगळें ते दोगरा हें जावन वतालें आमगे हिंगा कुंकोडी त्या सायडीन काकणां मोडीर आहा ते मोड तोय दोंगर खाता ते सायडीन सगळें वारें जेन्ना तुफानां वारें डायरेक्ट इजिली येवपा जाता कातोल मोटरीच तें देवागे देणें देवान दिल्लें गोंयकारांक ते भाशेन दोंगर कित्याक तुफान बिफान ते हाडून व्हरपाक सोबत दोंगर एकदम बरें आहा आनीक हें ते लामाणी बिमाणी म्हणटाय तांकां तुमी काम केलें म्हूण कांय बरना आमी काम कोताय काम करून द्या पूण आमगे हितूंक वोटिंगा हितून तांकां कॅशेय तांकां इलाव जावपा दिवपा शिरपण तांकां तरी येयले जाल्यार थोडें व्हरलें तें अशें जाल्यार गोंय काबारूच म्हळ्यार हें सारकें आमी तांकां हें कोताय हितून आमगे पॉलिटिशनाचे जायते गुन्यांव आहा ते सगळे आमगेली गोंयची वाट लावन उडयली पूण हांवें गेले ते व्हिडियोचे म्हणा ते कोताय ते भाशेन ते ससरा रावं येयले दिसताय पुंजायताय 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 गरीब मनशां आनी वालोर ना केरफूल इतल्यान मुगे व्हिडियो सोंपयता तुमकां सगल्यांक बरी भलायकी आनीक तुमगे घराचें सुसेग पड्या पूण म्हणून आनी तुमगेलीं कामां सगळीं शांतीन जाल्यार पूण मागता आनी कोणी सबस्क्रायब केलें ना तेमी सबस्क्रायब करे आनी मुगे फूल चॅनला सपोर्ट दिता हांव विश्वासान तुमचेर रावता.